दावीद म्हणटा, ए देवा, तूं म्हजो बरो गवळी जावन आसा. उपरांत तो मुखार म्हणटा, म्हाका कांयच उणें जावचें ना. मोगाळ बाबणनो, पयल्या सामुएलाचें पुस्तक पळयतात. हें पुस्तक खूब म्हत्वाचें जावन आसा. ह्या पुस्तकांत आमकां जायत्यो गजाली दिश्टी पडटात. आनी आयज आमकां 6व्या आविसराचें शिकप करूंक जाय. म्हणजे तातूंतल्यो कांय वळी आमकां पळोवंक जाय. आनी ताचे उपरांत 7वो आनी 8वोय आविसर आमकां पळोवंक जाय. तर पळोवया 11व्यो वळी. आतां लक्षांत घेयात की जेन्ना कोराचो कोच पॅलेस्टायन लोकांनी इस्रायलाक परत दिल्लो तेन्ना तो तांणी गाडयेचेर दवरलो. तांणी तो गाडयेचेर दवरल्या कारणाक लागून तांकां कांयच जावचें नासलें. पूण इस्रायला कडल्यान देव हिशोब घेतलो आसलो, कारण तो कोच गाडयेचेर घालून व्हरूंक जायनासलो. तर मनशांनी आपणाच्या खांद्याचेर मारून तो व्हरूंक जाय आसलो. 12वी ओळ. ज्यो गायो त्या गाडयेक बांदलेल्यो आसल्यो तांच्या मानेचेर केदी जूं दवरूंक नासलें आनी तांची ल्हान पाडकुलां त्या सुवातेचेर आसलीं. आतां त्यो गायो आपणाच्या वासराक म्हणजे पाडकुलांक सोडून काम करतना आमकां पळोवंक मेळटा. पयलें शामुएलाचें पुस्तक 6वो आविसर 13 ते 15 वळींनी इस्रायल लोक पॅलेस्टायन लोकां कडल्यान आपणा पासत कांयच घेवचे नासले, कारण तांकां तशी आज्ञा नासली. 16वी ओळ. पॅलेस्टायन पळयताले की इस्रायलांनी कोराचो कोज घेतलेलो आसा आनी ते आतां आपणाचें आंग काडून घेता. आमकां पळोवंक मेळटा की जेन्ना कोराचो कोच ताणें परत घेतलो तेन्नाच तांकां सगळ्या अडचण्यांक तोंड दिवचें पडलें. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 6वो आविसर आनी 19वी वळीन आमी पळोवया. बेथलेहेमाच्या लोकांनी तेंच केलें. देवान जें तांकां करूंक नाका म्हूण सांगलें तेंच ताणें केलें. तो कोराचो कोच मंदिराचे पवित्र सुवातेचेर रावंक जाय आसलो. फकत महायाजकान ताची काळजी घेवंक जाय आसली. आनी ताणें सुद्दां वर्सांतल्यान एकदांच त्या सुवातेचेर वचूंक जाय आसलें. तर तो कोच एका सुवातेवेल्यान दुसरे सुवातेचेर व्हेल्लो आसलो. जेन्ना ते अरण्यांत भोंवताले तेन्ना पर्यंत तो धांपून ताची काळजी घेवंक जाय आसली आनी तशेंच तरेन ताणें तो हाडलेलो आसलो. पॅलेस्टायन लोकांक ह्यो सगळ्यो गजाली खबर नासल्यो, पूण इस्रायल लोकांक ह्यो बऱ्यो गजाली खबर आसल्यो. 20वी ओळ. अशें न्हय की ताणें त्या कोशांत कितें आसा असो पळोवचो प्रयत्न केल्लो तेन्ना जें पळोवंक नाका तेंच ताणें पळयलें आसलें. कोराचो कोश म्हणजे एक पेट जावन आसली आनी तातूंत म्हत्वाचें अशें कांयच नासलें, पूण कोराचो कोश पवित्र सुवातेर रावंक जाय आसलो, ज्या सुवातेर देव तांच्या लोकांक मेळूंक येता त्या सुवातेचेर तो रावंक जाय आसलो. आतां देव तांकां मेळूंक येनासलो. ते ताचे पासून पयस गेल्ले आसले आनी देवाची न्हीद तांचेर परगट जाल्ली आसली. 21वी ओळ. आतां ते कोर्राच्या कोशा कडल्यान पयस वचूंक पळयतात. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार इस्रायल कोश घेवंक तयार नात. देवाचे लोक परत ताजेशी येवंक तयार नात आनी आतां 20व्या वर्सा लोक कोश परत घेवंक तयार जातात आनी बाल तशेंच
इश्टारोत ह्या देवांच्यो मुर्त्यो तोडून ताणें यहोवा देवाची भोक्ती करूंक सुरवात केली. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 7वो आविसूर आनी पयले 2 वळींनी आमी पळोवया. 20व्या वर्सा उपरांत इस्रायल लोक बाल आनी अष्टारोत देवाकडल्यान परत यहोवा देवाकडेन आयले. ते असल्या सुवातेचेर आयलोले आसात की तांकां त्या सुवातेर देवाची गरज आसा. ह्या ज्या काळार आमी रावतात त्या सुवातेर एक नवीन खुशालकाय देवाच्या उतरा विशीं लोकांच्या मनांत जाल्ली आसा. म्हाका अशें दिसता की देवाच्या भुरग्यांनी देवाकडेन परत येवचें. म्हजो पूर्ण विश्वास आसा त्या पुस्तकाचेर. त्या पुस्तकांत जें कितें बरयल्लें आसा तितलें सच जावन आसा. तातूंत कांयच मिसळ ना. देवाचें उतर तें देवाचें उतरच जावन आसा. देवाच्या उतरांत जशें सांगलां त्याच प्रमाणे करूंक जाय. आतां 20व्या वर्साच्या काळा उपरांत इस्रायलांत जें कितें जालें तें आमी पळोवया. 7वो आविसूर 3 ते 4 वळी आमकां अशें सांगतात. सामुएलाचे सेवेची ही सुरवात जावन आसा. इस्रायल आतां मुर्ती पुजा करूंक लागलेले आसले. ते जिवंत आनी खऱ्या देवा पासून पयस गेल्ले आसले. तांच्या थंय आतां कांयच बरेंपण नासलें. सगले तरेच्या पातकान ते आतां जियेताले. तांची येवजण वेगळीच जावन आसली. आयज देव असल्या लोकांक परत आपणाचें आपयता आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकांनी जिवंत आनी खऱ्या देवाक वळखून घेवंक जाय हीच ताची येवजण जावन आसा. 7वो आविसूर 5वी आनी 6वी वळ. सामुएल हो इस्रायला पासत एक भागनार न्हय, पूण तो सगळ्या राष्ट्राचो नितीदार असो जावन आसलो. ह्या सुवातेर आमकां दिसता की इस्रायल लोक फोटकिऱ्या देवाक सोडून खऱ्या देवाकडेन आयलेले आसात. सामुएल तांचे पासत मागणें करता. ते आपणाची पातकां कबूल करतात. देवाच्या लोकां पासत हीच एक वाट जावन आसा. आयज आमकां हेच वाटेन वचूंक जाय. आमचें जिवीत आयज आमी दुनिया जेजू कडेन कबूल करूंक जाय. आमचें पातकी जिवीत जर आयज आमी कबूल केलें तर आमकां सासणाचें जिवीत आयजूच फावो जातलें. रोमकारांक चीट 3रो आविसूर आनी 23वी वळ आमकां अशें सांगता. खरेंच सगळे पातकी जाल्यात आनी तांकां देवाचें अनंतभरीत दर्शन अंतरलां. तशेंच जोआची पयली चीट 1लो आविसूर आनी 7वी वळ आमकां अशें सांगता. जेजू ताज्या पुताचें रोगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. आतां आमी पळयतले की इस्रायलाक एबेनेझर ह्या सुवातेचेर जैत मेवता. 7वो आविसूर 8 ते 11 वळींनी आमी पळोवया. देवान तांकां एक व्हड जैत दिल्लें आसलें आनी बऱ्याच काळा उपरांत तांकां अशें जैत मेवलेलें आसलें. ताणें देवाच्या विरुद्ध चूक केल्ली आसली आनी जेन्ना ते देवा कडेन येवंक सोदूंक लागले तेन्नाच सामुएलान तांकां तांच्या पातकांचो उगडास करून दिल्लो आसलो आनी ताणें आपणाची चूक मानून घेतलेली आसली आनी देवान तांकां जैतिवंत केले. 12वी वळ. एबेनेझर नांवाचो अर्थ जावन आसा आदार करणारो. देवान ह्या सुवातेर तांकां आदार केल्लो आसलो आनी आतां पर्यंत तो आमकां आदार करीत आसा. फिलिपकारांक चीट 1लो आविसूर आनी 6वी वळ अशें सांगता. तुमचे मदें वो बरो वावर सुरू केला तो क्रिस्ता जेजूचो
दीस येईपर्यंत वो वावर शार्ती पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगा बाबणानो, देवान आमकां केदींच सांडूंक ना आनी सोडूंक ना. आयज पर्यंत ताणें आमकां आदार केल्लोच आसा. देवाची येवजण इतलीच की आमी सगळ्या बऱ्या गजालींचो उगडास करचो आनी त्या वरवीं आमी खुशाल आसचे. मोगा बाबणानो, तुमकां देवान केन्नाच आदार करूंक ना? जोशुआ म्हणटा 24व्या आविसरांत आनी 15व्या ओळींत, हांव आनी म्हजें घराणें देवाची सेवा करतले. दावीद म्हणटा देव कितलो बरो जावन आसा. जाणें आयज पर्यंत आमकां आदार केलो. कालच्या दिसा पर्यंत आयचो दीस म्हत्वाचो असो जावन आसा. आयज देवान आमच्या जिवितांत एक काम करूंक येवजिलां. जर आमी देवाक सुयेग दिलो तरूच देव आमचे कडल्यान काम करून घेतलो. जर आमी देवाक वेळूच दिलो ना तर देवाचो वावर आमच्या उद्देशी कसो पूर्ण जावंक शकता? जावंक शकना. दावीद म्हणटा, ए देवा, तूं म्हजो बरो गवळी जावन आसा. उपरांत तो मुखार म्हणटा, म्हाका कांयच उणें जावचें ना. मोगा बाबणानो, तुमकां खबर आसा रोमकाराची चिटीन 8व्या आविसरांत आनी 28व्या ओळींत कितें बरयलां? जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक भाग्यवंत जावच्या खातीर ताणें आपयल्यात, तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता. हें आमी जाणावच. मनशाच्या जिवितांत जें कितें बरें वायट घडटा तें सगळें देवाचे मोहिमे पासत घडटा. पयले सुवातेर आमकां एक गरज आसा. ती गरज म्हणजे देवाचें उतर आमी पाळचें. देवाचें उतर पाळल्या शिवाय आमच्या जिवितांत कसलीच गरज पूर्ण जावची ना. सामुएलाचें पुस्तक हेंच सांगता. जेन्ना आमी पयलीं पळयलां की एलीच्या पुतांनी देवाचें उतर मानूंक ना. देवाक जाय त्या प्रमाणे ताणें चाकरी करूंक ना. त्याच पासत देवान तांकां मारून उडयले आनी ते मेले. पूण हाजें दूख एलीक जालें ना. एलीक खबर आसली आपणाचे पूत वायट करतात. पूण एली कांयच करूंक शकनासलो. तो जाणटो जाल्लो आसलो. ताच्या पुतांनी जें करूंक जाय आसलें तेंच करूंक जाय आसलें. पूण अशे तरेचें वायट जिवीत ताणें त्या सुवातेचेर जिवंक नाका आसलें. देवाचो वावर करतात ताणें सदांच पवित्रतायेन तो करूंक जाय. देवाचे येवजणेन तो करूंक जाय. आयज तुमी देवाचो वावर करतात काय तुमी सैतानाचो वावर करतात? देवाचो वावर करतले सगळे मनीस शांतेन आसतले. तांकां समाधान मेळटलें. तांकां केदींच कांयच उणें जावचें ना. जशें दाविदाक केन्नाच कांयच उणें जालें ना, त्याच प्रमाणे आयज तुका आनी म्हाकाय केन्नाच उणें जावचें ना. कारण आमचो भावार्थ दोनूय जेजू क्रिस्ताचेर आसा. ताणें तुका आनी म्हाका विकतो घेतलेलो आसा. ताच्या रोगतान ताणें तुका आनी म्हाका विकतो घेतलेलो आसा. भांगारान ओ रुप्यान न्हय. मोगाळ बाबणानो, खरेंच आमी ताजी खाशा परजो जाल्ली आसा. आमकां ताणें आपल्या रोगतान विकती घेतलेलें आसा. तर आमचो उपेग कितें? देवाचें राज आमी कशें वाडोवचें? आयज हो व्हड एक प्रस्न आमच्या दोळ्या मुखार आसा. 19 ते 22 ओळींनी जर आमी पळयलें तर आमकां दिसून येता इस्रायल लोक आपणाचे कुशे प्रमाणे वाट काडटात. तांकां देवाचें कांय पडून गेल्लें ना. देवाची वाट तांणी कडेक दवरलेली आसा. आनी मोजसाच्या काळार जशें परजेन केल्लें आसलें तशेंच ती आतां करता. देवान तांची मागणी आयकली. पूण तांकां शांती आनी समाधान नासलें. देव तांकां सगळें दिवंक शकतालो आनी देवान सगळें दिल्लें आसलें. आनी आयजूय तो देव तुका आनी म्हाका सगळेंच दिता. कारण आमी ताजी जावन आसा.
पूण कशें मागचें, केन्ना मागचें आनी कितें मागचें हें आमकां सोजमो ना. त्याच पासत आमी चुकतात. मोगा भावणानो, खरेंच आयज तुका जायतें दूख आसत, त्रास आसत आनी म्हज्या हातान कांय जायना, हांव खंय वेतलों, कोणाक सांगतलों, कोणाक उलो मारतलों, कोण म्हाका आदाराक पावतलो, अशें जायते तरेचीं चिंतनां तुज्या जिवितांत आसात. हीं चिंतनां घेवन तूं खंय वेतलो? देवान चिंतनां तर आमची काडलेलीं आसा. चिंतनां घेवन आमी रावचे न्हय, हीच देवाची येवजण जावन आसा. इस्रायल पळजा ही देवाची वेंचून काडलेली अशी पळजा जावन आसली. पूण जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त ताचे पोरजेच्या मदें आयलो, तो उजवाड असो आयलो, पूण पोरजेन ताका मानून घेवंक ना. दोनी जेजू क्रिस्ताचें येणें आजुनूय ते मानूंक तयार ना. पूण एक दीस सगळे इस्रायल लोक तारण जोडटले. तांकां सासणाचें जिवीत आसा, पूण ताणें निमाण्या दिसा पर्यंत जर देवाच्या उतरा प्रमाणें केलें तरूच आयज तूं आनी हांव देवाचें उतर कितलें पळयतात, कितलें वाचतात आनी ताचेर कितलो नियाळ करतात. जर आमी आमकांच विचारलें तर आमचें जिवीत आमकां दिसती पडटलें. मोगा बाबडानो, खरेंच हांव जाणा आयज तुका जायतें दूख आसा आनी त्रास आसा. तुजीं चिंतनां व्हडलीं जाल्लीं आसा. पूण देवाचें उतर सांगता, काळ बोल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां. मन बदलात आनी बरी खबर सोत मारात. खरें आमी आसके हुस्के काडले आनी तशींच रावलीं जाल्यार दोनूय जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता वचूंक शकची ना. म्हूण आयजूच आमी दोनूय जेजू क्रिस्ता कडेन वचूंक तयार जावया. आमची तयारी आमी करुया. जेन्ना तो येतलो तेन्ना सोबा घेवन वेतलो आनी आमी त्या सुवातेचेर आसतले असो आमचो विस्वास जावन आसा. तर मोगा बाबडानो, आयची कार्यावळ तुमकां कशी लागली हें चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.